सो आमी चोय रेस्टोरंटा गेल्लीं डोसा कॉर्नर मो आमी तें एक्चुली तें बोरें पोयल पोडलो खूंय बट आमकां खोबोर नाहलोली. सो आमी तें दिसती पोडलो म्हणलें चल ट्राय कोरया आमी थिंगा. आनी बोसपा एरेंजमेंट बी बरी आहलोली. आनी चोय पियर्सन आनी प्रिन्सन आनी मागीर पिटरान चोय मटन डेवल कितें ऑर्डर केलें. बरें आहलोलें टेस्टा, यमी लागतालें सारकें. आनी पराठास तेणें आपणा पराठा केल्ले आनी दोन चपाटीस केलोल्यो बऱ्यो लागताल्यो. आनी हें म्हळ्यार आमी गोबी मंचुरियन ट्राय कोरया. सो चोय घेयल्लें आनी बरें लागतालें. आनी डोसा आनी सांगो नाका, तेंगे इतू व्होडलो डोसा आनी ती चटणी आहलो त्यो आनी सांबार वॉज सो यमी. आनी मागीर हांयें दोन मेंदू वडा गेले घेयले, ते जाल्यार मुगे ऑल टायम फेवरेट. आनी हे दोगे आपूण मँगो लस्सी घेवन बसलोले. हेगे जाल्यार सारकी फेवरेट ती मँगो लस्सी. आनी सो एवरीथींग बरें आहलोलें आनी स्टाफूय बरो आहलोलो. सो कोणूय हिंग पावल ना जाल्यार ए I स्विंडना आहा तें. सो ट्राय कोराय तेंगेलें. आनी price also is reasonable, okay. So हिंग तेजें हांव चोय एड्रेस हिंग घालता, कोणाक वचपाक जाय जाल्यार please go and try over there.